in the morning I had called him. What will happen? The same Shraddha and Swatantra program period at railway station Kuppam. And I was surprised to see Gudka package. I'm with your station master inside the station. Bottles of liquor, Gudka package. I think your Gati Shakti who is doing has got no. Yeah, today now my entire we are around 100 of us volunteers to clean the railway station. Our city is very clean, but in the railway station there is so much liquor bottles and Gudka packets and all nonsense. See, आमचे कुचड्यार आमी with the help of Goa Waste Management Corporation आमचे खूप क्लीन आसा. पण आमचे कुचड्यार रेल्वे स्टेशन इतले वायट परिस्थिती आहा की डेव्हलपमेंट जेन्ना करपाक गेले ते डेव्हलपमेंट करता तेन्ना ते एकमेकांचेर घालता. कोण आरबीएनचे घालता, कोण गती शक्तीचे घालता, कोण साउथ वेस्टर्न रेल्वेचे घालता. पण जेन्ना आमी वस्तुस्थिती परिस्थिती आज स्वच्छता अभियान ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरचे जेन्ना आमी पयले हांगा स्वराज्य वाटल्यो, गुटखा पॅकेट आणि हे सगळ्यो गोष्टी जे नाकालेल्यो वस्तू रेल्वे स्टेशन जावपाक लागल्या. हेजे पयलीं अशें केन्ना जावंक ना. सो तेजे खातीर आमी आज आमी चेअरपर्सन धरून आमचे सरपंच बाकीचे कार्यकर्ते वचून आमचो मंडल अध्यक्ष म्हणून आमी स्टेशन मास्टराक सांगला की अशें चलचें ना, कुचड्यार अशें जावचें ना, तेणें लक्ष घालपाक जाय. तो तेजेर घालता, हें चलचें ना. सो हांवें PRO साउथ वेस्टर्न रेल्वेक फोन केला आनी हांवें सांगलें GMAक हेजेर लक्ष घालपाक जाय आनी हें करना जाल्यार आमकां हांगा दुसरे भशेन करपाक पडटलें. कारण कितें आहा की बऱ्या एक जे ट्रेन पासिंग ट्रेन जेन्ना गुटखा उडयता हे समजता की कोण भायर उडयता हेजे म्हणजे ट्रॅकाचेर. पूण स्टेशना भितर स्वराज्य बाटल्यो, गुटखा पॅकेट हे वायट हें आसा. पूण हितून भितर कितें तरी वायट चलता स्टेशनाचेर, हें लक्ष ना. तेका आमी रेल्वे स्टेशनाचे स्टेशन मास्टराक सांगला की अशें चलचें ना, स्टेशन तुजें आसा, तूं कोणाक सांगपाचें सांग, नाल्यार हेजे फुडले आमी अशें गोश्टी रिपीट जाल्यो जाल्यार आमकां दुसरे भशेन हो विचार करूंक पडटलो. स्टेशन मास्टरान कितें प्रॉमिस बी केल्लें सर तुमी? स्टेशन मास्टरान सांगला की आपूण लक्ष घालता. तशेंच हांवें साउथ वेस्टर्न PRO म्हूण आसता GMAक फोन केलो तो प्रल्हाद जोशी वांगडा आहा स्वच्छता अभियानाक करपाक. हांवें ताका PROक सांगलें की स्वच्छता अभियान हुबली करपा खातीर जे रेल्वे स्टेशन आसा कुचड्यार थंय मातशें प्रल्हाद जोशीक सांग म्हण की हे जे सगळे गुटखा पॅकेट आनी हे जे आसा हे बंद जावपाक जाय म्हण. सो तेणें आपूण स्वता येवन पळयता. हांव ताका फोटो धाडटलो हे गोष्टी खातीर आनी हे म्हाका दिसता इम्प्रूव जावपाक जाय आनी हें करना जाल्यार आमकां दुसरो स्टेप आमी घेतले. तेन्ना क्लिननेस ड्रायव्ह करता आसतना आमकां एक आजळून येलें की खुबश्यो बियराचे बॉटल्स सोऱ्याचे वेगळे वेगळे गुटखा सांपडले. जेन्ना आमी सगळे लक्षांत घेतलें तेन्ना आमी स्टेशन मास्टर विथ आमचे ऑनरेबल आमदार निलेश भाऊ काब्राल मेळ्ळे आनी तांकां विचारलें अशें कितें काय म्हणून. तेन्ना तांणी सांगलें की आपल्या कडेन हो कंट्रोल थोडोसो गती शक्ती म्हणून तेंची एजन्सी ती पळयता. तेन्ना सरान आमच्या कोणाक तेंच्या हुबली डिविजनाक दोन फोन करून तेजी जी कळवणी केल्ली आसा की अशें रेल्वे स्टेशन प्रॉपर बॅरिकेडींग बी कांय ना म्हणून प्रॉपर इन्फ्रास्ट्रक्चर करता आसतना खंय तरी हे सगळे साधन सुविधा कुडचडे भायर बरे आसा आनी भितर रेल्वे स्टेशन आयल्यार सगळें हांगा तळमळ्ळें आसा. तो तेणी सांगला की ॲक्च्युअली दिला की चड बेगींतल्या बेगीन आपूण लक्ष घालता आनी जे कितें आसा ते क्लिननेस करपाक आपल्या पयली प्रायोरिटी आसतलो कुडचडचे रेल्वे स्टेशन. कुडचडेचो आमदार आसा बरे पैकी काम करता. कचरा गोळा करता आमी आतांच कचरा गेली 14 वर्सां जे वेस्ट जी आसा ती कचरो गोळा करून व्हरपाचें काम जर कोणी करीत भितर मतदारसंघां भितर जाल्यार बरे पैकी केले आसा. ते आसा निलेश काब्राल आसा आमदार कुडचडेचो आनी ह्या हितून भितर भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष आसतले मनोज नायक किंवा CP आसतले किंवा बाकीचे कावन्सिलर जे आसा बरे पैकी साथ दिता. पंचायत वाठाराचे सरपंच जे आसा तेवूय बरे पैकी साथ दिता. महिला रिंग जे आसा तेवूय बरे पैकी साथ दिता आनी ह्या साथीन दिल्ल्या कारणान कुडचडे नितळ आनी स्वच्छ आसा. आनी असो ध्येय जो आसा तो आमी आयज पळयलें तेणी मुद्दम हांगा रेल्वे स्टेशनार येवन ते निवळ केल्ले आसा. पूण निवळ करता आसतना ताका एका कडेन सोऱ्याची बाटल्यो आनी मोठ्या प्रमाणात गुटखा जो आसा तो रेल्वे स्टेशनाचेर पडलेलो आनी ह्या रेल्वे स्टेशनाचे बॅरिकेड्स आसले कारणान कोण येता कोण न्हिदता हांगा रातचे आनी मायग्रंट्स आनी ते सोरोय थंय पिता बॉटल थंय उडयता आनी अशी परिस्थिती हे कुडचडे रेल्वे स्टेशन जे आसा ते दूशीत जाल्लें आनी प्रदूशीत जाल्लें आनी हे सगळे हातींनी स्वता MLA निलेश काब्रालान हातींनी काडले आसा. पिशव्या भरले आसा आनी कचरा गोळा करता हे कंपनी कडेन दिल्ले आसा. म्हणटनी नितळ जर गोंय उरतलें आनी नितळ जर आमचे कुडचडे मतदारसंघ उरतलो जाल्यार निलेश काब्राला सारकें काम करप अत्यंत गरजेचें आसा. ताका जो साथ दिता अध्यक्ष आसा मंडळ अध्यक्ष भाजपाचो मनोज नायक जो आसा वारंवार पळयता मनोज नायक जे इनिशिएटीव घेता आनी जे कामां फुडें येता ते काम करून दाखयता. अशें आमचे कडेन भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष आसा. महिला रिंग जी आसा तशेंच CP जो प्रसन्ना बेंडे आसा हो बरे पैकी काम करता आनी हे जेन्ना करतात तेन्नाच खंय तरी कुडचडे हे निवळ दिसता. पूण रेल्वे स्टेशनाचेर जी घाण आसली आमी स्वता पळयला जी घाण जर पळयत जाल्यार रेल्वे स्टेशनाचेर पांय दिवपाक आसले. आज स्टेशन मास्टर जो आसा तेकाय तेणी सांगलें आसा की रेल्वे स्टेशन हे तुजी आसा तुवें निवळ करपाचें. हांगा तेंचो PRO आसतले किंवा हुबळीच्यान तेंची कंट्रोल आसतलो हेंकाय तेणी फोन केलो आसा की कुडचडे रेल्वे स्टेशन बरें उरपाक. कारण सगळो बाजार किंवा पंचायत वाठार हो निवळ आसा पूण रेल्वे स्टेशन घाण आसले कारणान
एक रेल्वे स्टेशना लागून सगळं कुडचड्याचे हे जाता नांव बदनाम जाता ते जावपाक जायना आनी हेचे खातीर काम करपाचें इंस्ट्रक्शन जे आसा ते तेणी स्टेशन मास्टर जो आसा ताका दिल्लें आसा इन गोवा